संकेत आयज 34 दीस जाले तुमी हांगासर एजिटेशन करता आनी आतां एक खबर येयला की हो सुभाष शिरोडकर म्हणटा की हें सस्पेंड केलां म्हणून तेंचें काम आहा पळय तें आतां सद्याक बंदाऱ्याचें तेजेर तुका कितें म्हणपाचें? ना तें सस्पेंड जें हेजे पयलीं 3 फावटी सस्पेंड केला तेणी तशें ते सस्पेंड करता आनी रोखडेच दुसरे कडेन खणपाक चालू करता. सो असली ही जी हें आसा पळय स्टेटमेंट हेजेर आमी आतां विश्वास करपाचो ना. आमचो ठाम हें आसा जो पर्यंत आमकां इन रिटर्न जो पर्यंत हो बंदारो स्क्रॅप म्हणून जर आमकां मेळना तो पर्यंत आमी फाटीं सरचे ना. आमचो एजिटेशन अशेंच चालूच उरतलें. असली आतां ही फेक आश्वासनाचेर आमी अजिबात कशेंच आमी एग्री जावपाचें ना. कारण हेंकां आतां फोटी मारपाचें हेंकां जाल्यार संवयो कळ्ळें न्हू. हे प्रेजेंटेशनां सुद्दां हांगा फोटी मारतात. आतां हेंकां कळ्ळां की हे एक एकलो आतां एक्सपोज जाल्ले आसा. जे प्रेजेंटेशन जे दीस दाखयलें स्टार्टिंगूच पयलेच जेन्ना प्रेजेंटेशन स्टार्ट जालें हो आमचो WRD मिनिस्टर एक्सपोज जालो की तेणें जें सांगलें आपणें जे लोकांक प्रेजेंटेशन दिल्लें आनी ते जे ऑफिशलांनी सांगलां की आमी केन्ना कोणाक दिवना. थंय तो पयलो एक्सपोज जाल्लो आसा. मागीर ते बाकीचे जे प्रेजेंटेशन आसा तें कशे तरेन जे रॉंग जे फिगर्स थंय दाखोवन जे आमकां मिसगायड करपाचो प्रयत्न केल्लो तोय आमी थंय हें केल्लो आसा. पूण आतां आमचो ठाम हें आसा की आमकां हो बंदारो म्हणटा तो मिराबागान म्हणटा तो नाका. हो प्रोजेक्टूच आमकां नाका हांगा. तुमचो हो प्रोजेक्ट आसा तो हो फूल हो स्क्रॅप जावपाक जाय. तर आमी पळयलें त्या दिसा जेन्ना प्रेजेंटेशन जालें सरकार सारको बॅकफुटार गेलो हें तरी आमकां गमलें. तर आतां बॅकफुटार जाला म्हणून ही फायर फायटींग एक्सरसायज करता हें सांगून की सस्पेंड केला म्हणून. हय येस एवरी टायम पळय आमी एजिटेशन 2 वर्सां जालीं करताले आनी तेन्ना आमचें अशेंच जातालें की आमी बोवाळ करताले. ग्रामसभेन इश्यू येतालो. मागीर खंय तरी तेंच्या फुड्यान वचोन मिनिस्टरा कडेन जेन्ना गेल्ले आमचे थोडे जे डेलिगेशन तेन्ना सांगप की ना बरें बंद करता. होच मिनिस्टरान सांगलें की ह्या सायटीर तो ते बंदाऱ्याचो अलायनमेंट बसना म्हणून. जाल्यार हेजेर आतां आमी हेंच्या स्टेटमेंटाचेर कसो विश्वास दवरपाचो? हे आयज हो स्टेटमेंट करता फाल्यां तो स्टेटमेंट करता. जे मनीस देवाची शपथ सुद्दां घेवन जर आपूण बंदारो येवपाना म्हणून सांगता आनी जे आतां फोर्सिबली हाडटात तेंचेर आमकां जर अजिबात तेंच्या स्टेटमेंटाचेर विश्वास ना. तर आतां आमी ते एका प्रेजेंटेशनाकूय तेणी एक हें केलेलें WRD जे ऑफिशियल येयलेले पळय तेणी म्हणलेलें की तो खड्डो आहा पळय तो पयलो खड्डो मारलेलो बंदाऱ्याक तो ते पुरयतले म्हण आयच्या दिसा तेंचें काम स्टार्ट जातलें म्हणून आनी आजून पासून तरी कोण पावंक ना हांगासर. तर जरी तो ते तुमकां विश्वासान घेतले जाल्यार पयलीं हें काम सुरवात जावपाचें अशें दिसना तुका? ऑफकोर्स जावपाक जाय. आतां कितले दीस जाले ते स्वताचे जी बरोवन दिता लेटरांचेर ते सुद्दां ते पाळना. सगळे जे काम तेंचे जे आयज पर्यंत जे चल्लां ते सगळे इल्लिगल पद्दतीन चल्लां. कांयच तेंचे नॉर्म्स फॉलो करनासतना चल्लां. आतां हे जे खड्डे इतलो व्हडलो हो थ्रेट इतली आतां रोखडेच आनी 2 म्हयन्यांनी पावस येतलो. मागीर तुमी हें काम करपाक हें पॉसिबल आसा आनी मागीर पावसान हें सगळी महामारी गांवांत पसरपाची सगळ्याक पसरपाची हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी आयज कोणें घेवप? म्हाका दिसता की सगळे हेका रिस्पॉन्सिबल आसा. आमी एक डिपार्टमेंट ना हितून आतां आमी सगळ्यांक रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा रायट फ्रॉम डेप्युटी कलेक्टर बाकीचे जे तेंकां WRD हेल्थ सगळ्याक जेंकां पुलीस स्टेशन. आतां कोण कोणाची जबाबदारी कोण सारको घेता काय ना हें आतां लोकांनी थारोवपाची गरज हें आसा पळय. जेन्ना तुमी आसलेले मिडियाच्या मुखार जेन्ना ते आन्सर करताले जेन्ना ते लेटर दिता आमी हांगा बसून आमी एक सुद्दां असो स्टेटमेंट ना की आमचो जो तेज्यावर आमचे कडेन प्रूफ ना. आमी जी स्टडी केले आमचे कडेन जे डॉक्युमेंट्स आसा आमी त्या आदारान आयज पर्यंत उलयत आसा. आनी ते जे हेजेरूच आयज सरकार खंय तरी कळटा की सरकार हो एक्सपोज जाल्लो आसा. आयज खंय तरी तेंकां कळ्ळें आसा की जे तेणी केलां हें सारकें ना काम आनी हें काम हांगा फिजिबल ना. तर आमी थिंगा तेणी एक स्टेटमेंट केलो की 60 कोटी हांगासर ऑलरेडी स्पेंड केल्या म्हणून. मग आतां एक व्हडलो मोठो विशय आहा एक्चुअली पळोवंक गेल्यार हे 60 कोटी तेणी स्पेंड केले ते हूंय स्पेंड केले इतले कोटी. जाल्यार तुमी तेजेर हें कितें? एक्चुअली आमी तेच आतां आमकां कळपाक जाय की 60 कोटी हे मोडले कशे. आतां ते म्हणटात 30% काम जालें. आतां 30% कितें? हे खड्डे मारपाक 60 कोटी कसलें काम केलां कितें आतां हेणी ते आतां लोकांक कळपाक जाय. 60 कोटी जे आतां ते म्हणटा थंय चिमला आसतना जेन्ना 25 कोटी म्हणलेले म्हणजे हे 60 कोटी म्हाका दिसता हेणीच वेल्या.
अरे जेन्ना पयर तुमच्या जेन्ना प्रेजेंटेशन दिवपा ते ऑफिशियल येयल्ले ते सांगपा लागले की हो प्रोजेक्ट 220 काय कितें कोटीचो होय. तितूंतले दोन म्हणटा ते 40 कोटींचे पायपलायन 2 कॉन्ट्रॅक्ट दिल्या 40 म्हळ्यार 80 कोटीचो ऑलमोस्ट म्हणटा ते पायपलायनीचो आनी उरलेलो तर तूं ह्या पंप हावज आनी हेजो प्रोजेक्ट आतां तुमी पळयात तुमकां खबर आसा तुमी कवर केल्ले आसा स्टार्टिंगच्यान तुमी जे पायपलायनी पळयल्ले आसा फक्त ते पायपां हाडून उडयल्ले आसा आनी पायपलायन तेणी एक किलोमिटरच सुमार खणल्या इतलेच काम जाल्लें आसा म्हळ्यार आतां हेका जर 60 कोटी लागपाक लागले जाल्यार म्हणल्यार कसो पयशांचो तुमी धूप करतात लोकांच्या तें आतां लोकांक कळपाक बरें म्हणजे 60 कोटी हे कामाक गेले ते बॉल्सान गेले हो प्रश्न येता न्हू हे बॉल्स ऑफकोर्स न्हू हे जर हांगा जर आमकां दिसता न्हू रे दोळ्यांनी पळोवपाक मेळटा काम कितें जालां ते जर ते 30% म्हणलें जाल्यार कितलें जावपाक जाय ना हांगा फावंडेशन घालून अर्दी बिल्डींग येवपाक जाय आसलेली मरे 30% जर काम म्हणटा ते जाल्यार हे 60 कोटी वयता खंय कोणाचे म्हणल्यार हे पयलीं हे जे पयशे आसता हे लोकांक सेटिंगा करपाक हे पयशे दिसता आमी रायट फ्रॉम फर्स्ट म्हणटा पळय जे कोणाक हांकां पयशे पावल्या सेटिंगा हे पयशे ते 60 कोटी हे आतां ते सांगता कशें आतां हे जर बंद जालो जाल्यार हे तांकां दिवचे पडले न्हू सो असो हो आतां हें जाला की हो जे पयशे आसा हे गव्हर्मेंट जो आसा खंयच्या तरी प्रोजेक्टाच्या नांवाचेर हे फूल करप्शन हांगा चल्लेलें आसा पयशांचो धूप करता ते लोकांच्या टॅक्स पेयरांचो आनी हेजो जो बर्डन आसा हो डे बाय डे ह्या आमच्या बारीक लोकांचेर वाडत आसा हो जो तेंचो जो जे लोन घेवन तेणी जे आतां सरकार चलयतात तो आतां पळयलो जाल्यार ऑलमोस्ट एक मनशाचेर 1.5 लाख सुमार 1.5 ते 3 लाख सुमार हें आसा रीण आसा एक मनशाचेर गोंयच्या कॅल्क्युलेट जर केलो जाल्यार म्हणल्यार हो पयसो आतां खंयच्यान काडटले आमच्याच कडल्यान काडटले न्हू रे ते लास्टाक आमचेच बॉल्सां खाली करचे आमचेच पडटले खाली हेंची बॉल्सां भरतात आनी आमची बॉल्सां खाली करतात आतां आमच्या सामान्य मनशाक कळना कसो तो 1 रुपयाच्यान वयता 8 आणे वयता ते वांगडाच गेल्ले जाल्यार आमकां दुखता आसलेले ते इल्ले वयता म्हणून तर समवट कळना लोकांक कसो पयसो काडटा पूण आमकां आयज लोकांची परिस्थिती सामकी बिकट केल्ली आसा आनी हो जो बंधारो आसा हेजेर तर आमचो जर एक सामको ठाम हें आसा की जो पर्यंत आमकां स्क्रॅप लेटर इन रिटर्न हेजेर जर मेळना कित्याक आयज आमी पळयलां ते हावजान सुद्दां हे मंत्री फटींग उलोवपाक लागले कित्याक हावजान जेन्ना सुभाष शिरोडकरान सांगलें आपणें लोकांक प्रेजेंटेशन दिलां आनी जेन्ना ते डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जावं तो सुप्रिटेंडंट इंजिनियर जावं ते चीफ इंजिनियर आसतना जर ते जर सांगता तुमच्या मुखार मिडिया मुखार आनी सगळ्या लोकां मुखार जर सांगता सगळ्या गोंयच्या लोकांनी आयकल्लें आसा की आमी हेज्या पयलीं प्रेजेंटेशन करूं ना जाल्यार हितून आतां लोकांनी ठरोवपाची गजाल आसा की हेजेर फोटींग कोण उलयता आनी जर हेणी जर मिनिस्टरान जर इन हावज फोटींग उलयलां जाल्यार तेंचेर एक्शनूय जावपाची गरज आसा आतां तुमची आतां फुडली आतां हें कितें आसतली ना आतां आमी पळय आतां आमचो हो जो स्टेप आसा हो आतां आमी आनी टील आमी बुधवार म्हणलेलो की काल पयर सॅटर्डे जालो काल संडे जालो आयज मंगळार 1-2 दीस आयज सोमार आनी फाल्यां 1-2 दीस आमी दितले जर बुधवाराक जर हें जायना जाल्यार आमी जर पणजे वचपाक पडले जाल्यार सुद्दां आमी पणजे वयतले आझाद मैदानाचेर आनी हो प्रोटेस्ट आसा आमचो आसा तो इंटेन्सिफाय करतले गरज पडली जाल्यार आतां एसेंब्लीचेरूय वचपाची आमची तयारी आसा तो ती एसेंब्ली आतां सोनवार म्हणल्यार ह्या विकान आहा ती फुडल्या विकान मागीर तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी आहा एसेंब्लीचेर पासून मोर्चा व्हरपाक हय आमकां आसा न्हू कित्याक आतां पणजे जो कोड आसा तो कोड हें गेल्लो आसा आतां फोण्याक कोड लागला सो आमकां जर आझाद मैदानार आमी वचपाची आमची हें आसा तयारी आमी केल्ली आसा 2 दीस भितर जर आयज जर सुभाष शिरोडकराक जर दिसता खरेंच हो प्रोजेक्ट ह्या लोकांच्या हितान जर डिसिजन जावपाक जाय जाल्यार तेणें म्हणलां तशें सीएमा कडेन जावं तो पार्टी प्रेजिडेंटा कडेन जर आयजच उलोवन जावं आतांच जे सेशन आसा तेन्ना खंय तरी हेजेर डिस्कशनाक येवन हो प्रोजेक्ट खंय तरी स्क्रॅप जावपाक जाय तो तुमी म्हणटा कितें एसेंब्ली जावच्या पयलीं काबार जावच्या पयलीं एसेंब्ली म्हणल्यार आतां ती कितले दीस म्हणून लोकांक बसयतले आयज हांगा 34 दीस म्हणल्यार सादो म्हयनो जावन गेलो मरे असली एजिटेशनां तुमी तरी केन्ना पळयल्ली लायफान इतले दीस चलपी आतां सगळ्यान व्हडले चड दीस चल्ला म्हणटा ते चिंबलचे 44 डेज तेजे नंतर हें आमचें 34 डेज
म्हणल्यार आनी कितले दीस तुमी आमकां हांगा बसयतले. सो तुमकां जर हिस्ट्री जर करपाक जाय आनी ती तुमच्या BJPच्या टर्मान जाल्ले हें आयुश्यभर जर गोंयान ही हिस्ट्री दवरपाक जाय जाल्यार तुमी करा. आनी लोकांक जर ह्या बारीक जे लोकांक आमच्या समाजाच्या लोकांक ते त्रास दिवपाक जाय तुमकां जशें तुमी पयले दीत येयल्यात जाल्यार ते तुमकां जाय तशें डिसिजन घेयात. पूण आमी ठाम आसा, तुमी ठाम आहा. आमी आमचो Until कोणाकय कितलेय तुमी कितलोय फोर्स मारलो कितेंय केलो जाल्यार तुमकां ह्या मिराबागांक म्हणटा ते येवपाक आनी हो बंधारो हांगा करपाक आमी कशेंच दिवचे ना. तो तुमी ठाम आहा की ज्या पर्यंत तुमकां रिटर्न मेळना येस गव्हर्मेंटा कडच्यान. ऑफकोर्स. आयज पळय तुमी सगळे लोक कशे उठल्या ते तुमी पळय. आयज तुमी परच्या मिटिंगेक पळयात कितलो लोक जाल्लो. हो आमचो हे ना आतां सगळो लोक उठला. हो एक मनशाचो इश्यू ना. हो म्हणजे 3 मतदारसंघाचो आनी प्रत्येक मनशाचो डिफरंट हे आसा तेका इफेक्ट आसा. पूण आयज जें पळय हें प्रेजेंटेशन जालें एक्चुअली गव्हर्मेंट चिंतालो की ते तेंच्या फावराक जातलें म्हणून, पूण एक्चुअली ते पत्ते पडलेलें आहा कशें गव्हर्मेंटाचेर. आसा तेंकां कशें दिसता जाणा मरे, ते इमॅजीन कशें करता लोक अनपड आनी ते हुशार. तेंकां खबर ना आतां जो लोक आसा आतां लोकांकूय कळ्ळें आसा, लोकांकूय विचार करपाची क्षमता आसा, लोकूय तेजेर अभ्यास करतात. तुमी फक्त थंय बसतात आनी कोण तरी करून दिता तुमकां. कोणाक मातशें सांगलें एक मातशें बरें एक पिक्चर कर बंधाऱ्याचेर, तेणें करून दिलें हेंकां. हेंचेर तें व्हेरीफाय करपाक सुद्दां तुमकां साद्यो गजाल्यो सांगता. आमकां RTI सुद्दां जेन्ना दिता तेन्ना हेंच्यो डेट्यो बिट्यो इयर चेंज आसा. असले थंय बसल्या मनीस. आमी दिल्ली 2026 ते दिता आमकां रिप्लाय 2025 घालून, म्हणल्यार 1 वर्स फाटीं. असले तुका आमच्या कडेन ही जुगलबंदी चल्ल्या. ते तुका सांगता कशें हांव, कित्याक हे तेंच्यो डॉक्युमेंट्स आमचे न्हू. सो हेय आमच्या कडेन आसा. सो आमी सामकें हें आसा की हे जे बसल्या ते फक्त खंय तरी आपलो जो टॅलंट आसा जावं आपलें जे नॉलेज आसा जे पदाचेर ते बसल्या इंजिनियर म्हणून, जाल्यार ती जर एक तर तांकां खबर ना जाल्यार एक तर ते वापर करनात किंवा एक तर तांकां कोण तरी वापरपाक दिना. असो खंय तरी हेच्या फाटल्यान हें आसा. तो दिसता तो तुमी आतां सद्याक तरी सरकाराच्या जमीन आहा पळय ती पांया कडची तुमी काडून उडयलेली आहा अहें दिसता. ऑफकोर्स आतां दिसता. हय तर मुख्यमंत्री लायनीर येयला, जो WRD मिनिस्टर आहा तोय लायनीर येयला. दिसता तुमकां हिंचे 3 जाण आमदार आहा पळय ते लायनीर येतले म्हणून आतां. ते लायनीर न्हू पळय तुका कशें सांगता, ह्या जो बंधारो आसा हो स्क्रॅप जावपाकच जाय आमकां खबर आहा. पूण ह्या बंधाऱ्या वांगडा म्हाका दिसता हे 3 आमदारूय बीन स्क्रॅप जातले अशें दिसता म्हाका. ही चिन्ना ही सारकी चिन्ना. तुका 100% सांगता ह्या बंधाऱ्या वांगडा हे 3 आमदार स्क्रॅप तूं फुडल्या इलेक्शनाक येता तेन्ना तूं पळय. म्हणजे हे फुडलें इलेक्शन जाता म्हणत जाल्यार म्हाका दिसता ते तुमच्या फुड्यान येवचें पडटलें तांकां. शुअर. ओके, थँक्यू.